नमस्कार, हांव कमलाकर उमरसकर, पेडणेचो उमेदवार. आज रेंट अ कॅब हे गाडयेचे खुबशे अपघात गोंयांत जातात आनी ह्या अपघाताक कारण अशे भायरसून जे लोक येतात, ट्युरिस्ट येतात ते असतात. काल पयरूच एक शिवोले एक थार हे रेंट कार तर्फे एक्सिडंट जालो. त्या एक्सिडंटान म्हाजो मित्र सूर्यकांत दाबोलकर हेजो चेडो त्या एक्सिडंटान मरण पावलो. त्याच बरोबर त्या वांगडा एक भुरगो आसलेलो, तेकाय बीन बरीच इंजरी जाल्या, तो हॉस्पिटलांत आसा. आज ह्या रेंट कारी बद्दल सांगचें म्हटल्यार आयज अशे एक्सिडंट आमी खुबशे आयकतात. कालचो एक शिवोलचो जालो वचून, काल पयर एक थार प्रायवेट थार वास्को एक एक्सिडंट जालो. आनी हे कारीचे एक्सिडंट, रेंट कार, रेंट बायक हे एक्सिडंट वाडत आसात. हेचें मूळ कारण कितें तें कळना, पूण हेचें मूळ कारण सोदलें जाल्यार रेंट कॅब आसात, हे कॅब हे भायले ट्युरिस्ट येतात आनी हे रेंट कॅब भाड्याक घेतात. आपूण ओन चलयतात, आपूण ओन भोंवतात आनी हेचें भोंवपाचें कारण म्हणजे आपूण तांकां आपल्याक जाय तशें दितात, भोंवूंक मेळटा. आनी हे भोंवता आसतना जे ते लिकर घेवन गाडी चलयतात आनी हे गोंयचे लिकर कितें आसा, महाराष्ट्रातले लिकर वेगळे आसता, अदर स्टेटीतले लिकर वेगळे आसता आनी गोंयचे लिकर घेतल्या उपरांत कितले घेतात, कितल्या प्रमाणांत वाडटा आनी तेची धार कितली आसता ती कळना. आनी सडनली तेंचे ते हें आसता, धुंद आसता ती तकलेक चडटा आनी तेंच्या वाहना वयलो काबो खंय तरी वयता, तुटटा आनी खंय तरी गाडी वचून बसता, जावं सेल्फ एक्सिडंट जातात, कोणाचेर गाडयेक ओवरटेक करता आसतना गाडी मारतात आनी अशा कारणान हे अपघात जातात. ह्या अपघाताचें कारण मूळ म्हणजे बऱ्याचशा लोकां कडसून आयकूं येता की रेंट कॅब ही गाडी बंद करची, रेंट कॅब हे टोटली बंद करचे. पूण हांव अशें म्हणना बंद करच्या वाटेचो हेचेर एक निर्णय घेवचो, सरकारानूय निर्णय घेवचो. आनी ह्या सरकारान निर्णय घेता आसतना ही रेंट कॅब जी कार आसा तेचेर खंय तरी नियंत्रण येवपाक लागून त्या गाडयांक मिटर बसोवचें, जितून ते मिटर बसयल्या उपरांत तेंची स्पीड 40 वयर 50 वयर वयची न्हू. आनी ते गेल्या नंतर, तशें केल्या नंतर एक टायम कदाचित अपघात कमी जावंक शकतात. आनी अपघात कमी जातले हे नक्कीच, कित्याक एखादी व्यक्ती गाडी भाड्याक घेता आसतना आपलें लायसन, आपले ID कार्ड हे सगळें दिता खरें आनी मालकाक तेंचे सांगता आपूण ही गाडी चलयता आसतना एक बरे तरेन चलयत. पूण जेन्ना मद्यपान जाता तेन्ना हे गाडयेचो वयचो नियंत्रण वयता आनी हे अपघात जातात. हेचेर नियंत्रण येवंक जाय, नाजाल्यार हे नियंत्रण तर येना जाल्यार एक कार, रेंट कार बंद करपाक जाय अशी लोकांची मागणी आसा. ती लोकांची मागणी सरकाराक मान्य करची पडटली.